फॅट मी करतो, मी मोठा आहे. आता नरकासून म्हटलं की कॉम्पिटिशन आलंच, मग एकल्यानं काम देऊ तू बाबा, थंय चोरपाक वस संचलनकराचे कोणे उभारून हाड. आम्ही असे आता की नरकासुरा दिसांनी घरच्यांचे तोंड कमीच पळयता, ते फ्रेंड्साचे तोंड आणि नरकासुराचे तोंड चढ पळोवपाक लागता. जेव्हा फोल्या हाडपाचो टायम येतालो त्यांना एक मजा जाताली, पैसे नसतले सो किती करताले, बेश्टे जाता नरकासूर डोनेशन डोनेशन करून बूक घेऊन सगळ्यांच्या दारात भोवप. आम्ही वाटेक मेळप जाता, तू खंय गेलो आणि एकमेकांक फोटींग उलोवप, अरे बेश्टो जेवपाक गेलो, अरे खावपाक गेलो, हातून चड मजा येता ती. जो कोण मेन काम करपी असता पण तो बाबडो जागो असता, बाकीचे सगळे निदिले असतात, ते बाबडे रडटा असतले अजून. थोड्यांचं असं येतं की आज नरकासूर जाल्यार हे सकाळी फुडें पेंट मारता नाल्यार रातचे सुद्धा पेंट मारता. नरकासुराचा रेनकोट. म्हाका सुद्धा एकट्यान फोन केला, अरे अमकेलो नरकासूर दिसता, अरे बाबा हांव ना थंय, हा 3 वर्स जाले सगळे सोडले प्रोफेशनल. कॉम्पिटिशन हांगा चालू असा, आम्ही हांगा वेल्डिंग मारता, सो तो डेडिकेशन कन्वर्सेशन न्ही झगड्यो. हांवें कलेच्या हे सगळ्या बाबतीन हांवें फॅमिली जोडली. ओके, स्टार्ट मी करतो, मी मोठा आहे. सो 2006 माझी सुरवात झाली. सो माझे कसे डोंगरे मामागेर असताना हे सगळे माझे स्टार्ट झाले. मामागेर येवप स्पेशल फक्त नरकासूर करपाकूच डोंगरे येवप, थंयच्यान जी सुरू झाली पण 2006 टील नाव, फक्त 1-3 वर्सांचा गॅप हा म्हाका ड्यू टू प्रोफेशनल लायफ. त्यांनाच्यान जे चालू झाले, पहिली घागऱ्या वयले, मागीर पांयाचे, आता हायड्रॉलिकाचे, सो असं जनरेशन चेंज जायत जायत आता नरकासूर चालूच असतात. आमचे असे जाताले की वाड्या वयर सगळे मामागेर जेव्हा रावपाक येताले, सुटी पडली म्हणटा की मामागेर रावपाक येताले, आणि सगळे वाड्या वयले फ्रेंड्स मेळटाले. पहिली प्लॅन जातालो की कोणे खंयच्यान उभारप, बिकॉज पहिली कोण्याचो नरकासूर जातालो. सो मागीर कोणे हाडले हे ते, मागीर सगळ्यांचे डिस्ट्रिब्युशन जातालें की पयशे काडून कोण गम हाडटलो, खावपा खातीर कोण कितें हाडटलो. सो अशे तरेन पयलींच्यान जेन्ना आमी प्रायमरी जेन्ना हांव शिकतालो तेन्नाच्यान आमी नरकासूर करता, आनी आजून ते कोण्या वयल्यान हायड्रॉलीक म्हणल्यार तो प्रवास असो. सो तो इतलो आसा की एक्सपिरियन्स मेळत आशिल्लो, एक्सपिरियन्स वाडत आशिल्लो. आनी वाजोवपाचे अशें आसताले की आमी पयलीं डब्यांचेर वाजयताले, लायक तेलांचे डबे ताजेर वाजयताले, अँड थंयच्यान आतां ते प्रोफेशनल ते ताशे आसता, ढोल आसा, ताजेर पावले. सो हो सगळो प्रवास आशिल्लो, तो सगळो एक्सपिरियन्स भरिल्लो आशिल्लो. पयली स्टार्टींग आमचे ते सकल घरा सकल ते व्हडले भुरगे आशिल्ले, ते नरकासूर करताले. सो तेंकां पळोवन पळोवन म्हाकाय उमेद येताली की हांवूय तितून नरकासूर करपाक वयचो. पूण जातालें कितें, आमी ल्हान आशिल्ले आमकां ते तितले कळनाशिल्ले. सो आमी कितें पेपराचो ते कागद बीन सगळे टेपी बीन मारून तशें नरकासूर करताले. मागीर अशें दिसलें की आतां मातसो व्हडलो करया, आतां तरी मातशें व्हडलें जालें सो व्हडलें करया. मागीर एकल्यान काम दिवप, तूं बाबा थंय चोरपाक वस संचलनकराचे कोणे उबारून हाड. मागीर खंय पंचर शॉप बीन थंय खूब आसा आमचे त्या सायडीन, सो पंचर शॉपा कडल्यान ते कितें करताले, ट्यूब बीन दिसले कोणाचो गेलो ताचे कडल्यान मागून हाडप. सो ट्यूबान ते कोणेय बांदताले, मागीर घरा कडेन सय घातलेली कट्ट्योय उरताले, ते कट्ट्यो मदल्यान घालून ते सगळे बांदताले. जेन्ना फोल्यो हाडपाचो टायम येतालो तेन्ना एक मजा जाताली, पयशे नासताले सो कितें करताले, बेश्टे जाता नरकासूर डोनेशन डोनेशन करून बूक घेवन सगळ्यांच्या दारान भोंवप. आमी ते पयशे कितें, फोल्यांक एक 10 रुपया जर पडटा जाल्यार जाताले ते 1000 भर 500 भर ते पयशे जाताले. सो कितें हांगा तितले कितें येता ते भितर, मागीर जे कितें खावपाक बीन सगळे भुरग्यांक करून अशें करून आमी नरकासूर करताले. ते करून करून मागीर आतां आमी जे आतां कॉम्पिटिशन्स जाता तेंकां वचपाक लागले. स्पेशली म्हटल्यार सगळे प्रोफेशनली बिझी उरता, पूण तिळसान जाली घरा पावले जेवण खाण विसरप, फ्रेश जावप डायरेक्ट नरकासुरा फुडें. पयलीं नरकासुराक जे वयता सगळे ऑलमोस्ट थंयच पडून उरता. सकाळी 5 जायसर सकाळी न्हिदप, 5 न्हिदप, 7 उठून परते कामां वचप, सेम डेली रुटीन होच चालू उरता. आनी बॉन्डिंग कशें जाता की हां हो म्हाजो फ्रेंड, त्या फ्रेंडाच्या वळखीन आनी एकटो कोण येता, अशें करून लायक डिवायडेड बाय टीम्स युनायटेड बाय नरकासूर म्हणटा तशें. सगळे एकूच जाग्यार येवन सगळे एकमेकांक हेल्प करून काम करतात, कित्याक सगळें नॉलेज एक करून जितलो प्रोफेशनली तो आतां कॉम्पिटिशन लेवलाचेर करपाक पावता तितलें हेल्प जाता आमकां. बऱ्या पैकी एक नरकासूर करप की आमी कॉम्पिटिशनांत जिखपाक शकता, त्या प्रमाणे तशें बॉन्डिंग जावन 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 सगळे युनायटेडली काम करता.
आनी दुसरें म्हटल्यार गोंयान आमची घुमट आरती आसा पळय तेतून टिम्स आसा वेगळ्यो वेगळेवेगळे मंडळ आसा. नरकासूर म्हटलें की चार पांच टीम एक जाता फक्त कितें ढोलताशा त्या कॉम्पिटिशना प्रमाणे ते नरकासुराक जाय पद्दत आसता नरकासुराची वाजोवपाची वेगळी पद्दत ती वाजोवपाक जाय म्हणून ते सगळ्यो टिमी एक जाता आनी ते त्या कॉम्पिटिशना प्रमाणे सगळे एक फ्युजन एक कितें पारंपारिकता जी बसोवपाची म्युजिकाची स्टायल आसा ती बसोवन घेवन नरकासुराच्या प्रिपेरेशनाक एक हातभार लायता. सो अशें करून सगळे युनायट जावन काम करता. सो पयलीं म्हणल्यार एक अशें की खंयचोय ग्रूप आसा सो तांची मिटींग जाली आमी अशें जाता की नरकासुरा दिसांनी घरच्यांचें तोंड कमीच पळयता ते फ्रेंड्साचें तोंड नरकासुराचें तोंड चड पळोवपाक लागता. सो तशें ते आमच्या नरकासुराच्या दिसांनी बॉन्ड असोच वाडटा आनी तो नरकासूर पुरती उरना तो आनी फुडें कंटिन्यू जायत रावता. आतां नरकासूर म्हटलें की कॉम्पिटिशन आलाच आतांचे जे ग्रुप्स आसा कॉम्पिटिशन वाडला म्हणटकच त्या वाड्यार खंयचो नरकासूर तेंच्यांनी कसो केल्लो आसतलो हेजी चर्चा चड जाता. तेंच्यांनी कितें म्युजीक बसयल्ले उरतले ते कॉम्पिटिशन लेवलाचेर आसा आमी तेज्या बरें बसयतले कॉम्पिटिशनाक जिखतले फाल्यां कित्याक टुरिजम डिपार्टमेंटाचें सुद्दां आतां एक कॉम्पिटिशन आसा पर्वरी तेजो 2.5 लाख फस्ट प्रायज आसा. सो कॉम्पिटिशनाचो लेवल वाडलेलो आसा त्या प्रमाणे नरकासुराची तेंच्यांनी लेवल खूब वयर व्हरून दवरलेलें आसा. तेजेर डिपेंड करता आतां कितें हां बाबा त्या वाड्यार थोडीं नांवां घेता हांव भवानी हौशी मंडळ हे मडगांवचे मागीर साई युवा मंडळ गजानन युवक मंडळ असे थोडे ट्रुप्स आसा टीम आसा जे एकमेकांचे तांकां उत्सुकता उरता म्हणजे तेंच्यांनी कितें केल्लें आसतलें आनी कितें ना तेज्या बरें आपूण करून दाखयतलो आपूण कॉम्पिटिशन जिखतलो आनी ताका लागून हांगा थंय हेडत रावप लिपच्यांनी खेळटा म्हणटा पळय तशी तेंच्या वाड्यार वचप लिपोन तांकां पळोवप ती एक उमेदूच वेगळी उरता बाबा तेंचे दुर्गा कुशीक रावन सायलंटली तांकां पळोवप बाबा ताणें कितें केलां कितें ना हेतून वेगळीच मजा आसता. रातभर चलता हे तेंचे टिमीचे आमचे फुड्यान येता आमचे टिमीचे तेंचे फुड्यान वयता वाटेक मेळप जाता तूं खंय गेलो आनी एकमेकांक फोटींग उलोवप आरे ना रे बेश्टो जेवपाक गेलो आरे खावपाक गेल्लो हेतून चड मजा येता ती हे रातीचे आनी कित्याक सगळे एकमेकांक वळखता आमचे गोंय ल्हान पणजेचो सुद्दां मनीस आमकां काणकोण वळखता काणकोणचो मनीस पेडण्या लोकांक वळखता सो वळख उरता. सो कोण लिपोवंक शकना आनी सगळ्यांक खबर आसा नरकासुराचे दीस एकमेकांक चोरयेन पळोवपाक पावता म्हणून हो रातीचो तो मेन आसा तो म्हणटा तो एक्सपिरियन्स हो हे नरकासुराच्या रातीचो. सो जे पर्यंत थोडे दीस पावले नरकासुराक जर 2 दीस उरल्या तरी तुजो नरकासूर तयार जावना जाल्यार तुका न्हिदूच येवपाना पयलें म्हणल्यार आनी कितें आसता आतां बाबा नरकासूर जावन आमकां कॉम्पिटिशनाक वचपाक मेळपाना सो मागीर तूं कितें करता दीस रात एक करून तूं आपूण नरकासूर तयार करतात कशे भशेन आनी दुसरें म्हणल्यार कामार वयता लोक ते दोनी कशे मॅनेज करता तेय म्हणटा तूं. सो जे पर्यंत नरकासूर तयार जावपाना तेंकाय थंय लक्ष लागपाना कामार आनी तेय आपलें काम थंय अर्दकुटें सोडून येतले तांकां कशे भशेन आनी असल्यांनी टायम बीन पळोवप नासता त्या टायमार अमकी जाली आतां न्हिदपाक जाय एक वाटेचें एकूच हें आसता की तकलेन की बाबा नरकासूर तयार जाल्यार पुरो. थोड्यांचो असोय जाता की आयज नरकासूर जाल्यार हे सकाळीं फुडें पेंट मारता नाल्यार रातचे सुद्दां पेंट मारता पूण तसोच मागीर ओलोच घेवन वयता मागीर तो पावस पडल्यार सगळे कलर देंवता सगळें. सात जाली न्हाले बिले देवा पांय म्हळ्यार भायर सरले मम्मीचो पयलो क्वेशन आसता नरकासुराची ड्युटी म्हळ्यार कळपाचें की आतां आनी बेगीन घरा येवपाना एकदम नरकासुरा कडेन पावले की घर बी सगळें विसरता. सो नरकासुराचे मदीं जालें की अरे स्कोर कितलो आलो चल मॅच पळोवया ब्रेक घेतले मॅच पळोवपाक रावले खावपाचो ब्रेक घेतलो ते खाता म्हणल्यार खावप काबार जालें पूण खबऱ्यो काबार जायना एक तरी तो प्लेयर कसो खेळप ताजेर सगळे आपली टिपणी दितले की आरे तसो खेळपाक जाय आशिल्ले अशें खेळपाक जाय आशिल्ले आनी जेन्ना मागीर तांकां याद आयली की आं नरकासूर उरला अर्दोच उरला अजून कांय जावूच ना मागीर परत नरकासुरा कडेन 5 म्हणल्यार जाले जो कोण मेन काम करपी आसता पळय तो बाबडो जागो आसता बाकीचे सगळे न्हिदिले आसता ताका हेल्प करपाक कोण आसा एकलोच करता तर डेडिकेशन दाखयता आपली पूण बाकीचे न्हिदता आनी मागीर सकाळीं उठले की शी खूब काम केले न्हीद चड आयली आतां घरा कडेन या तशें जाता. आतां हांव म्हाजें कितें तरी काम करून गेलो थंय पूण हांव मनान कितें दवरता म्हाका आतां बाबा 2 म्हणल्यार तरी म्हाका घरा पावपाकूच जाय रातची कित्याक म्हाका सकाळीं कितें तरी काम आसा हें सांगता की 5 मिनटां राव रे दोगांय वांगडा या हय ती असल्यांनी 5 मिनटांची केन्ना ती 2-3 वरां वयता पळय ती तांकांच खबर आनी ती आमकांच खबर खबऱ्यांनी एक हायलायटेड नरकासूर म्हणटा तें पळोवपाक गेल्यार भरपूर आसा गोंयांत तशें पळोवपाक गेल्यार नॉर्थानूय आसा सावथानूय आसा बट डिपेंड करता खंयचो तो स्पेसिफीक आतां हेतून फूल रेवल्युशन हाडपाक कारणीभूत म्हणटा ते फोंडेकार फोंडा सारांतले म्हणजे कशें पांयाचो नरकासूर फोंड्यांत सुरू जाल्लो पयलीं फक्त खांद्या वयले म्हणजे घागऱ्याचे भितर 30-30, 40-40 जाण वचप आनी असो नाचोवप उमेदीन नाचयताले ताका वेगळीच उमेद उरताली पूण मागीर एक रेवल्युशन येयलो की ना पांय येवपाक जाय पोंदा ट्रॉली घालप
ट्रॉलीचे नाचोवप तेका फाटी फुडें करप इल्लो इल्लो वाडलो की तेका हातीचे हालचाल करपाक लागून दोरी घालप मॅकॅनिकल यूज करप बॉल बॅरींग घालताले पयलीं आनी तशें इल्लें इल्लें करीत 2011 जवळपास हय 2011 सालान समथींग लायक हायड्रॉलिकाचें पदार्पण जालें ह्या हितून कित्याक ते दोरयेन बुरशें दिसपाक लागलें कित्याक कॉम्पिटिशनाचो लेवल वाडपाक लागलो की लेवल वाडलें की मागीर ते अनटायडीनस जातालें प्रेजेंटेशना बाबतींत सो मागीर ते हायड्रॉलीक येले दोरयेच्या जाग्यार हायड्रॉलिकान जागो घेतलो आनी हायड्रॉलिकान 2011 ते 2023 आतां 24 वॉट एवर तशें एक दरम्यान हायड्रॉलिकाचो इतलो प्रभाव जाला की एक एक नरकासुराक जवळपास 18 ते 19 हायड्रॉलीक आसता 18 ते 19 हायड्रॉलिकाचे वापर केल्लो जाता सो हो रेजोल्युशन जितलो हांवें पळयला पळय पयलीं खांद्या वयलो म्हणजे घागऱ्याचो तेज्या नंतर पांयाचो ट्रॉलीचेर तेज्या नंतर इल्लो इल्लो करून दोरयेचो वापर बॉल बॅरींग घालून आनी मागीर हायड्रॉलीक असो एक प्रवास हांवें 2006 ते 2023 सुद्दां पळयल्लो आसा खुबशे लोक आसता ते तितून एकल्याची तशी तकली चलना 10 जाणां भितर 10 जाणांची तकली चलता असो मेळून सगळ्यांची ती आपली एक तकली करून कितें कितें अशें एक एक आयडिया शेअर करता तेजे वयल्यान ते जाता तेजे उपरांत न्ही हायड्रॉलीक म्हणून तयार जाले पूण त्या टायमार तेंचे कडेन तितलो फंड नाशिल्लो सो तेणी कितें केलें तेणी आतां सांगलें पळय हांवें तशें 10 जाणांची 10 भशेन तकली तितून ते एकल्यान सांगलें की आमी बाबा आतां चेन पुली यूज करया म्हणून तर चेन पुली म्हणलें कशें फक्त तुका त्रास कितें हातीन ओडपाक ते सगळे सेम हायड्रॉलिका भशेन काम करता स्लो वयर चडटा सो तेंचे कडेन तेणी पयशे ना म्हणून तेणी तसो यूज केलो कित्याक भुरगेय कमी आशिल्ले आनी नरकासुरी बाबा इतलो जड तो उबारपाकूय जाय तेज्या उपरांत आतां ह्या वर्साक ते हायड्रॉलीक ट्राय करता सो आतां तो चेंजीस पळोवया कशें कितें जाता ते आमी पयलीं भुरगे आसतना कोण्याचो नरकासूर करताले आनी आमकां अशें दिसतालें की ते व्हडले व्हडले नरकासूर जे कॉम्पिटिशनां वताले की ते कशें म्हूण करता आसतले लायक इतलो जायंट आसता तो आनी आमचो कोण्याचो इतलो असो सो तशें आमचें चिंत्ताले पूण आतां अशें जालां की बदल इतलो जाला हायड्रॉलिकाचे तर जाले पूण ते नरकासुरा भितर बदल इतलो जाला की पायरो यूज करता आतां लायक ते तोंडांतल्यान उजो सुट्टा थोड्यांनी अशें चेंजीस केले की नरकासुराचे दोनी सायडी ड्रॅगन्स दवरिल्ले आसता आनी ते ड्रॅगन्सा भितरल्यानूय तुका पायरो सुट्टा लायक उजो येता इफेक्ट येता आनी तसोच बदल कृष्णाचेय भितर जाला लायक कृष्णाचो जो रथ आसतालो ताजे भितरूय बदल जाला तो बदल असो की पयलीं कशें जातालें कृष्णाचे ते घोडे जे आसताले पळय ते लायक स्टीफ उरताले ताका मुवमेंट नासतालो पूण आतां ताकाय लोकांनी मुवमेंट घातलो लायक अशें रियलिस्टीक दिसता की तो कृष्ण खऱ्यांनी रथार बसून येता असो दिसता सो हो बदल आसा तो कोण्याच्या नरकासुरांतल्यान ते हायड्रॉलिक्स म्हणल्याचो बदल आसा तो अशे तरेन घडला मुवमेंट्सा भितरूय बदल घडत आसा आनी घडलाय की नरकासूर आतां दिमेचेर सुद्दां बसपाक लागलो सो देट इज अ लायक युनीक न्ही नरकासूर हो पयलीं असो आसतालो की उबोच आसतालो मुवमेंट तर जायत नाशिल्ले पयलीं पूण आतां तो नरकासूर दिमेर सुद्दां बसपाक लागलो आनी हे जे आतां चेंजीस जे आसा ते आमकां आतां तितले दिसता तर फुडें फुडें म्हाका दिसता खूब कितें चेंजीस जायत रावतले आनी नरकासुराचे जे सगळे कितें आसा ते ग्रो जायत रावतले ना पावसाची तयारी तर आसता कापूस घातिल्ली आसता लायक सगळ्यांक आसता तशी कापूस ताडपत्री जी आसा ती घातिल्ली आसता पावस हो वर्सा नरकासुराकूच येता आतां जवळपास 2019 पावस येता पावसान नेट धरला पळय 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 दिवाळी म्हटली नरकासूर म्हटलो की पावस आसाच तयारी उरतात लायक कशें कापेत जावं इवन थोडे जाण अशें आसा की कापेत स्पेशल शिवून घेता कित्याक फाल्यां कॉम्पिटिशनाक वयता आसतना थंय पावस पडलो जाल्यार ताका जाय सुद्दां हेल्प जाता ती सामकी रेनकोट नरकासुराचो रेनकोट सो तो आमी ऑलरेडी तयार दवरतात खुबशे लोक दवरतात आनी आतां कितें काल पावस पडून खुबशे नरकासूर भिजला पूण कितें एटलास्ट टीम वर्क हांगा मेजर आसा सामकी सगळे जागरण करून दिसात थोडे घरे गेल्ले काल पावस पडटकूच सगळे उठोन परत येयले फक्त कितें नरकासूर आमचो कसो आसा तो पळोवपाक थोड्यांक हुस्क्यान न्हीद सुद्दां पडला फोनाचेर बाबा घरा कडेन धाडना बाबा नरकासूर आसा आमचो सारको येना अशें सुद्दां राती हांवें गत थोड्यो आयकल्यो म्हाका हांव खरो नात नरकासुरान म्हाका सुद्दां एकट्यान फोन केलो अरे अमक्यालो नरकासूर दिसता अरे बाबा हांव ना थंय हा 3 वर्स जाले सगळे सोडले प्रोफेशनल कॉलनींतलो कोण जाणटो कोणीस तसो तशें आहा म्हणजे कॉलनी नरकासूर चल्ला अरे बाबा तुमगेलो तो नरकासूर काका हांव थंय ना 4 वर्स जाले हांवें सगळे सोडले तेंकां सुद्दां आमगेलो लोकांक हुस्को उरता बाबा आमी तेंच्या कॉलनीन करता आमच्या एरियांतले जे एल्डर्स आसता ते आमचे खरें न्हू ते रातीन एक बेश्टे पासय मारून वयता आमगे भुरगे बाबा कितें करता खरें वायट संगतीन ना या कितें तेजेरूय आमचे जे सिनियर्स आसता थंय तेंचे लक्ष उरता पावसाची तयारी करपाक आमकां आमचे सिनियर्सूच हॅल्प करता हे आमचे जाणटे आहा ते म्हणटा पळय भायर वातावरण बरें ना काळोख जाला तयारी दवरा म्हणजे एटलास्ट आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय न्ही आमी तयारी दवरतात ना न्ही आनी तेंचे उतरूय भायर उडयना मागीर तेंकां फकाणान म्हणप ते काका तुवें सांगलें म्हणून आमी कापेत दवरली आं म्हूण धापले
तेय खुश सगळे हॅपी धरून वयता. दिवाळी हो हॅपीच धरपाचो हे सण आमचो. पावसान प्रॉब्लम जाता म्हणटा तो आता एक ल्हान भुरग्या तेणे बाबड्यान ते चार जाणांनी मिळून केलो. तो तेणी कितें करता आयज बाबा दोन दीस जाले पावस पडना तो नरकासूर भायरूच दवरया आनी ते सुशेगाद न्हिदता तेंचे कितें बेगीन न्हिदता की जेन्ना लागीं पावता तेन्ना ते जागरण करता की मजाशी. आतां समज तेन्नाच समज अचानक पावस येयलो तो नरकासूर भिजलो ते कितले टेंशन काडटले. ते व्हडले नरकासूर करता ते सोड तेंची तरी तयारी आसता तेंचेय चिंतपाक जाय न्ही ते कितले त्रास करता आसतले ते बाबडे रडटा आसतले आजून. म्हाका आतां ह्या गेल्ली दोन वर्सां आमकां पावस नरकासूर व्हरना लागतात. लायक नरकासूर भायर काडटना पावस आसत ना. जशे कॉम्पिटिशनाक पावपा आयले की पावस येता सो वाटेर रावता सगळे जाण ते कापूस घालता. सो ती एक मजा न्ही तो एक एक्सपिरियन्स जाय पूण नरकासुराचे चडटा आनी ती कापूस घेता. सो अशें जाता आनी केन्ना केन्ना अशें जाता की नरकासूर तुजो तुट्टाय वजनान. आतां गेल्ले वर्सा आमचो नरकासूर जो आशिल्लो ताजी तकली तुटून पडली पूण तो पडून सुद्दां आमी तो काडून नाचयले परत वेल्डींग मारली. कॉम्पिटिशन हांगा चालू आसा आमी हांगा वेल्डींग मारता. सो तो डेडिकेशन बिकॉज इतले दिसाची मेहनत आसा ती कशी वेस्ट म्हूण करपाक इतले. सो तशेंच वेल्डींग मारून तो कॉम्पिटिशनाक आमी नरकासूर नाचयलो. एट लास्ट इम्पॉर्टंट कितें तुमचो नरकासूर नाचपाक जाय लोकांक दिसपाक जाय बिकॉज मेहनत तर केलात न्ही. सो हो एक्सपिरियन्स आमी पावसा दिसांनी तर होच फेस करता. आतां दोन वर्सां जालीं पावस हो येता आनी त्रास अशें न्ही एक एक्सपिरियन्स पावसाचो एक्सपिरियन्स घेवपाकूच जाय. आनी भिजून सुद्दां आमी वाजयल्ले आसा बंद करना कोणूच बंद करना ते भिजूनच वाजयता आनी तीच मजा ती. लोकूय मागीर लोकांकूय अशें बरें दिसता की बंद करूं ना पावसा खातीर कांय बंद पडूं ना वाजयले तशेंच वाजयले बरे भशेन वाजयले. सो हो एक्सपिरियन्स. हांव शंबुले नांव घेतलो शरबत नायक तो सद्याक GMC आसा पयर एक्सिडंट जाल्ले तो आमी ताका काश्टी बॉय म्हणून वळखता. रोमटा मेळाच्या टायमार आख्खे गोंय गाजयल्ले तेणें. तेजे इतलो बेस्ट कलाकार हांव खरेंच रिस्पेक्ट करता. म्हाका शरबत नायक दिलो ह्या नरकासुरान. शुभम नायक दिलो वा ताका आमी मास्तर म्हणटा. मागीर साखळे सारके जाग्यार म्हाका विस्मय म्हणटा तो मेळ्ळो फायन आर्टिस्ट तो मेळ्ळो म्हाका ह्या फिल्डान आनी जे खरेंच नांवां पुरती ना. सो हो आमचो बॉन्ड जावन आसा खूब आसा. एक दोन नांव स्पेसिफायड नांव कित्याक घेता हीं म्हाका चड लागींची आसा म्हण हांवें हे तीन नांव घेतले. इवन हे म्हाजे खरे स्टुडंट स्ट्रीट प्लेयांतले पूण आतां हांव हांकां फ्रेंड म्हणून घेवन भोंवता. दोगांय स्ट्रीट प्लेयांतले स्टुडंट्स म्हागेले. हांव एक एक फावट दिसता की ना देवान आमकां ह्या फिल्डान कांय दिलें ना अशें ना न्ही कित्याक हितून पयसो ना हितून फक्त एक्सपिरियन्स आसा तुका आनी एक फेम आसा पूण ती सुद्दां तुका रायट जाग्यार येयल्यारूच मेळटा. आनी गजानन युवक मंडळाचो जो होल एन सोल आसा पळय संदीप भाई कलंगूटकार ताका हांव खरेंच रिस्पेक्ट करतां खूब रिस्पेक्ट करतां कित्याक ताणें जें रेवल्युशन हाडलां पळय इन आर्ट फिल्ड नरकासूर म्हूण न्ही चित्ररथ म्हण या खंयच्या डेकोरेशनाचे पार्ट म्हण हें कितें हांव खरेंच एक वेगळेंच ताणें फूल हितून म्हणटा तें एक कला क्षेत्रांत म्हणटा तें एक खूब नांव दवरलेलें आसा. तसले सारके मनशाक खंय तरी एक फेम मेळपाक जाय. सो हांव तेंच म्हणटा की लायक जे बॉन्ड क्रिएट जाता पळय तें नांवा पुरती उरपाक जायना म्हणून कोणाक खरेंच फेम जाय मेळपाक जाय पळय तो मेळपाक जाय. कॉम्पिटिशना कडेन कितें जाता पॉलिटिकल रिजल्ट्स बीन जाता. हांव खरेंच हांव तेजे अगेन्स्ट आहा पयलींच्यानूच अगेन्स्ट आहा कित्याक हांव पॉलिटिकल रिजल्ट जाता थंय हांव जजिंगेक बसना कित्याक म्हाका म्हाजें नांव पाड करपाचें ना कित्याक कोणाचेर तरी अन्याय जाता तशें ह्या आर्टिस्टांच्या वांगडा जाता. पूण कितें आतां पळय मोयऱ्याचेंच सांगता तुका सकाळी हांव काल न्हिदला म्हणटा तो चारांक न्हिदला. म्हाका तेणें फोन मारलो की आपल्याक म्हाका फोन मारतालो दिसता तो म्हाका खबर सुद्दां ना म्हाजो फोन सायलंटार हांव गेम पयता पयता सायलंटार पडून न्हिदला हो फोन आनी ताका फोन मारीत आसा तो म्हाकाय खबर ना. मागीर तेणें म्हाजी मम्मीक केलें आनी हांव म्हाका तेन्नाच जाग दिली सो हांवें कॉल पयलो पयल्यार हेजो कॉल परत तेन्नाच दीस येयलो. सो येतकीर म्हाका कळ्ळें की बाबा ताका अमकी अमकी गरज या म्हणपाक लागलो सो या म्हणलें. सो अशें करून अशे कोण कोण अशे फ्रेंड्स जायत येतात जे बाबा आमकां सामके एकएकदां खूब गरजेक पावता. आतां ना ना म्हणल्यार कितें जाता आतां GMC गेलो थोडे थंयसरले फ्रेंड्स आसा ते सदांच अशे म्हणल्यार डॉक्टर म्हणल्यार अशे पोटभर बीन आसता तशें अशें नासता येता न्ही नरकासुराक तेही अशे फ्रेंड्स आसा. पूण केन्ना बाबा तूं आतां GMC गेलो गरजेक पडलो ते तुका पळयता आरे तूं आमच्या नरकासुराक आशिल्लो न्ही कितें जालें तुजो कितें प्रॉब्लम आशिल्लो. सो ते अशें करून मागीर सॉर्ट करता मागीर हेल्प करता ते तशें करून. आतां हांव घुमट आरतीन आसा तो घुमट आरती आसा मयूर भाई पयली घुमट आरतीन आशिल्लो. सो जी घुमट आरतीन म्हाका जी फॅमिली मेळ्ळा न्ही ती हांव हक्कान सांगपाक शकता की फाल्यां जर म्हाका कितें जाता न्ही म्हाजे फॅमिली खातीर ते आसा म्हूण इतलें म्हाका कॉन्फिडंस आसा. फाल्यां म्हाका कितें जाता म्हाजे फॅमिलीक सांबाळपाक ते आसा. ते एक कॉलार हांवें समज कॉल मिसकॉल सुद्दां मारलो न्ही ते तांकां कळटले कितें तरी जालां बाबा ते घरा कडेन पावतले. हांव म्हाका इतले श्युरिटी आसा आनी
तो बॉन्ड आता मयुरान म्हणले की आमकां कांय मेळना, म्हणजे पयशा बाबतींत तें सोडून एक फेम मेळटा ती मेळटा कांय मेळना. म्हाका एक अशें प्रावड दिसता सांगपाक की हांवें कलेच्या हे सगळे बाबतींत हांवें फॅमिली जोडली, म्हाका फॅमिली मेळ्ळा, एक्सटेंडेड फॅमिली, घरची फॅमिली तर आसात, ही जी फॅमिली आसा न्ही ती चड लागींची जाला आतां, बिकॉज घरच्यांचो चड तर तांचेच वांगडा आसता. आतां खंय कोणाक वचपाक जाय, आतां हांगा जे आमी येवपा आशिल्ले न्ही ते दोगांय येवपा आशिल्ले, हा प्लॅनान नाशिल्लो. सो एक हे आपलेपण, तांचे आपलेपण की दोग जाण कितें वतले चल ताकाय व्हरया. सो हो जो बॉन्ड आसा न्ही तो कलेच्या बाबतींतल्यान म्हाका मेळ्ळा. सांगपाक म्हणल्यार लायव्ह एग्जाम्पल दिता, तेका खरें म्हणल्यार हांव पयली वळखर आशिल्लो. तो न्ही आमकां एक देवळान मेळ्ळो, घुमटार दिसलो तशें सांगता, तो आमकां एक देवळान मेळ्ळो, भजनाक बसलेलो. सो तेका थंयसल्यान उबारलो पळय, तो आयज आमच्या आनी मयुरी एक्चुली काणकोणचो, तेकाय आमी स्टार्टींग वळखर आशिल्लो. अशें म्हाका न्ही ग्रुपान युवा दी गोवा म्हणून ग्रूप आहा, तितून म्हाका इनवायट केलो एक कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाता म्हणून. थंयसल्ल्यान तो म्हाका त्या दिसा कॉम्पिटिशना दिसा मेळ्ळो, हा प्रॅक्टीसेक बीन मेळना तो सारको, म्हाका कॉम्पिटिशना मेळ्ळो. थंयसल्ल्यान तो घट जालो पळय, तो आयज पर्यंत आसा की आतां आमी खंय आतां कॉम्पिटिशनाक वयतात. नरकासूर म्हणटा ते एकूच दिसाचें कॉम्पिटिशन आसता, घुमटार तें म्हणटा तें आमचें आतां अशें जालें की वर्सा 12 म्हयने चालू आसता आमचो ऑल गोवा टूर चालू आसा. टूर चालू आसा, आमी कितें करतात पेडणे केलें न्ही जाल्यार बाबा, हे बाबा तुमी हांगा अमके ग्रुपाचे भुरगे न्ही लास्ट इयर येयल्ले हांगा कॉम्पिटिशनाक, तशें जाता. आमी तेंकां वळखना खरें, पूण कितें जाता बाबा तेंकां याद उरता बाबा अमके ग्रुपाचो भुरगो हेजें नांव हें, अशी ओळख मेळटा आमकां ती. आतां पयलींच एक गजाल सांगता, आमी एक बड्डे गेल्ले फॅमिली बड्डे, आनी तो भुरगो थंय सावंड सांबाळटालो, आनी तो म्हाका पळयत आशिल्लो, आनी हांव सॉंग्स म्हणटा, हांव सॉंग म्हणटालो थंय म्हणपालो. आनी म्हाका पापा आसा आनी हांव वांगडा सॉंग म्हणटा, तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं साई समज गोगेश्वरान गावपाक आसता न्ही, म्हणपाक लागलो. आनी म्हाजो पापा इतलो प्राउड जालो, हांव म्हणपाक पयलीं हय हय हय, पापानूच स्टार्ट केलें की हय हय म्हणपाक लागलो, तो गावपाक आसता हे ते. ती घरा कडेन मागीर अशें जाता की लेट येता म्हणून कितले किरकीर आयकपाक पडटा, पूण जेन्ना ते आयकपाक मेळटा न्ही की हय हो आपलो भुरगो हो घुमटार ते नांव करता, तांचे जे मनाची खुशी आसता पळय ते जागरण बिगरण सगळे थंयच मेळ जाता, ते काय यादूच उरना मागीर. कशें आसता सगळ्या लोकांक ते आवडटा अशें ना, आतां म्हाका एक आवडटा जाल्यार तेका ते तशें आवडपा ना न्ही कितें आसता. इन शॉर्ट हांव पारंपारीक भेटांतलो भुरगो आजून, इवन इन फ्युजन वर्ल्ड हांव पारंपारीक तो एक मेन कॉन्वर्सेशन जाता डेली, कॉन्वर्सेशन न्ही झगड्यो तापसाड्यो हांकां डेली तापयता म्हणजे. आनी लास्ट अशें म्हणटा हांव की कोण एक्सेप्ट कसो करता तेजेर आसता. आमी कितें तरी न्यू करपाक येता न्ही म्हणटा ना आपल्या आवडटा, आमचे तुजे प्रॉब्लम तुजे प्रॉब्लम, तुका नाका तू बसनाका ते म्हणटा, तू आयकनाका तशें म्हणटा. पूण आमची कितें झगडी अशी न्ही ती आसता बेश्टे उलोवप फकणांनी, की ऑलमोस्ट गोंयान खुबशे नरकासूर आसा जे जळयना, तशें जळयल्यार फक्त सवळे जळयता जावं आनी कितें जे आतां बेश्टे केला तेजो एक भाग कितें जळोवपाकूच पडटा नरकासूर तो सवळे जळयता. आनी अगेन्स्ट आसा अशें जाता की थोडे भुरगे मस्तीपणां करता, ते थोड्या भुरग्यां खातीर तांकां कितें दिसता की आपलोय भुरगो तांचे भितर आसा काय म्हणून. सो एक ते टेन्शन टायप आसता न्ही की वायट संगतीक पडपा नाका म्हणून भुरगो. सो ते थोड्या भुरग्यां खातीर आमकांय अशें आसता की फोन आयलो खंय आसा नरकासुरा कडेन शुअर, तशें थोड्यांक अशें आयकपाक पडटा बिकॉज ते दुसरे भुरगे मस्तीपणां करता. नरकासुरा दिसा सुद्दां अशें आसता की लावड म्युजीक आसलो पिवून गेले, कित्याक करपाक जाय बिकॉज नरकासूर दुसरे दीस दिवाळी, घरचे वांगडा रावपाक जाय हे ते. आतां आमी म्हणटू नरकासूर कॉम्पिटिशनाक गेले दुसरे दिसा दिवाळे दिसा 10-11 बी घरा पावता, तितले म्हणजे सगळीं रेडी जावन बशिल्लीच आसता आनी आमी ते न्हिदिले जिमेन येता घरा कडेन न्हाले बिले काळात पडले की परत न्हिदले फोव खावून, तशें आसता बिकॉज जागरण जाल्लें आसता. सो कोणाक प्रॉब्लेम अशें म्हणना हांव लायक पोल्युशनाचें तें सोड, नॉयज पोल्युशन सोड, एक दिसा खातीर एडजस्ट करपाक शकताच न्ही, इतलें जाल्यार गोंयचो सण गोंयचे नरकासूर हो खंय आनी जायना गोंयानूच जाता. सो एक दिसा खातीर एडजस्ट करपाक जाय. आनी अगेन्स्ट उलोवपाक गेल्यार खूब आसा पोल्युशन कशें जाता तें आमकांय खबर आसा, कित्याक बींग अ प्रोफेशनल म्हाजी लायनूच वेगळी. सो हांव खंय कितलें पोल्युशन जाता हांव वीक डिटेल दिवंक शकता, पूण हांव तें उलोवंक शकना कित्याक तें अगेन्स्ट जातलें कोणाच्या बाबतीन तरी. पूण कितें आहा भुरग्यांची उमेद ती सण तो एक उत्सव तो पयलींच्यान चलता, खंयचे खंय तरी एक सुरवात जाल्ली तेजी बाबा नरकासूर करपाक जाय. तेजें आतां फक्त रेव्होल्युशन अशें जालां की एक एक हायट वाडला सायज वाडला, पूण अशें न्ही की तेजे अगेन्स्ट वचपाक जाय. मान्य करता खंय तरी हेणें म्हटलें तशें की बाबा थोडे धिंगाण घालता पिवप मस्ती करप, तें लिमिटेशन दवरपाचें काम तेजे पेरंट्साचें आसता, तें लोकांचे लोकांक ब्लेम करूंक कांयच फायदो ना. तुजो भुरगो सारको आसल्यार तूं दुसऱ्यांक ब्लेम करूंक शकता. आतां अमके हेका जर सावंड वाडला वो थंयच रावता न्ही, आमी ते व्हडल्यान म्युजीक लावता कितें करता, जर हेणें कंप्लेन केली न्ही
पुलीस येले आतां बाबा सांगतले तुका सावंड बारीक करा हे करा ना बंद करा चला अशें म्हणटले. पूण ते भुरगे आतां कितें तेंकां आतां बसतीन हेणे कंप्लेन केलीच कशी ते असो ते आतां कितें करतले त्याचे घरा कडेन वयतले थंय व्हडल्यान सावंड लायतले वयल्यान म्हण तेजी वाट लायतली थंय तेका बेजार हाडटले व्हडल्यान सावंड लायतले तूं आनी कंप्लेन कर म्हणटले पूण ते कितें पुलीस आतां म्हणल्यार वयतले मागीर तेका कळटा बाबा हे आपले आपले वाटेक येता अशें अशें करून पूण ते वाटेर सुद्दां गेल्यार तेका ते हे करतले. हांवें हांव जेन्ना आशिल्लो लास्ट हांव 2019 लास्ट नरकासूर आसा तेन्ना हांवें पयलें की 68 टिशर्टां आमी हाडलेली बेश्टी प्लस एडिशनल आमी 30 टिशर्टां वेगळीं म्हणजे जवळपास एक ग्रुपाक 70-80 भुरगे हो बॉन्ड आसता एक टीम पावर आसता. म्हाजो कजन बेश्टोच येवन आयडल बसता थंय आनी म्हाजो फ्रेंड ताका घेवन बाबा शॉपार वयता दोऱ्यो हाडपाक वयता ताका ते चार हे मेळटा एक्सपिरियन्स मेळटा बाबा दोऱ्यो कश्यो घेवप दोऱ्यो खंयच्यान हाडप शॉपिंग कशें करप पूण तो भुरगो हरशी घरान बंद पडलेलोच उरता ताका घरान फॅमिली धाडना फक्त हांव येयला म्हण ताका फॅमिलीन धाडप भाव म्हणून म्हागेलो सो ताका ते शिकपाक मेळटा थंय येयले की शिकपाक मेळटा बाबा युनिटीन काम कशें करप मात तो काम करता ताका एक्सपिरियन्स मेळटा फस्टींग म्हटल्यार आर्टाचे पेंटींग कशें करप मागीर मॅकनिकल एक्सपिरियन्स मेळटा म्युजिकाचे एक्सपिरियन्स मेळटा एक ढोलताशे वाजले गोवानाची पद्दत वेगळी आसा ढोलताशाची वाजोवपूच पद्दतूच वेगळी आसा ढोलताशा बोड्यो पडल्यो की पडल्यो पांय ऑटोमॅटीक घालता ते आसात आमचे सगळ्यांचे एक बींग गोवन कोणीय जावं तो फॉरेनर सुद्दां हांवें पयिल्ले आसा ढोलताशाचे बडी पडले की तेंचे पांय घालपाक लागता ते तो थंय शिकता ताका खूब कितें कितें शिकपाक मेळटा थंय इवन गमाची पद्दत सांग तुका गम फेविकॉल घेवप म्हणल्यार म्हारग पडटा पूण ते पिठान उदक घालून ते गम करप हें सवाय भितर जाता तें सुद्दां त्या भुरग्यांक कळटा बाबा हां आपल्या कडेन फाल्यां 10 रुपया आसले जाल्यार सुद्दां आपूण कितेंय करूंक शकता ते 100 रुपयान जाता ती वस्त आमी 10 रुपयान करूंक शकता. म्हाजो भाव आसा हांव म्हाज्या काकाक सांगतलो काका तूं म्हाजे ताका घेवन यो काकाले चल्या घेवन यो ताका दाखय बाबा कितें कर तूं ताका परतो घेवन चल रातचो दोन नाका पूण ताका हाड आनी दाखय बाबा युनिटीन भुरगें कशें काम करता मस्तीपणां करता तो भाग वेगळो सग मस्तीपणां ही जातात नरकासूर म्हटली की जातात अशें कोण साधू संत भुरगे नात सगळे मस्तीपणां करतात पूण कितें आसा लिमिटेशन्स आसता पेरंट्साची मिस्टेक अशी जाता की ती घरानूच दवरता भुरग्याक बाबू बाबू करून दवरता आपलो बाबू थंय गेलो जातलो तूं बाबू घरान दवरता तर बाबूच उरतलो तो फुडें पावपाच ना न्ही ताका कळपाच ना की भायर कितें चल्लां तें आमचें गोवन फोक म्हण तूं अशें आसा की खूब नॉलेज आसा खूब लायक घुमट आरती जाले मांडो जाले ते कितें कितें आसा पळय आमच्या घुमट आरतीन तो घरा बसून ते व्हिडियो युट्यूबाचेर तुका कळपाच ना तो एक तुका मजे पळयता तूं पूण थंय ते कशें शिकयता कितें आसा हें तूं थंय गेल्यारूच तुका कळटले. सो सगळ्यांनी आतां पेरंट्सांनी हें चिंतपाक जाय की आपलो भुरगो कलेच्या क्षेत्रान खंय वयर वतलो जाल्यार आपूण ताका आतांच फुडें काडपाक जाय नाजाल्यार तो घरा कडेन उरलो मोबायलान गेम खेळी युट्यूब हें तें कांयच जावपा ना तो आतां शिकतलो न्ही जाल्यार फुडें कोणाक शिकोवपाक पावतलो अशें जावपाक शकता की फुडें तो क्लासीस घेवपाक लागत लोक आपल्या भुरग्याक ताजे कडेन शिकपाक धाडटले. सो लोकांनी आतां चिंतपाक जाय घरा कडेन दवरून कांय फायदो ना तर तांकां भायर धाडपाक जाय आनी शिकोवपाक जाय ते पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक बाबा मुखार काडपाक जाय जे बरें पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक मुखार काडपाना त्या बरें थंय फुडें सरपाना आनी कितें आसता सगळे भुरगे थोडे भुरग्यांक कितें आसता आपल्या बाबा आवड आसता थंय वचपाक जाय म्हाजो फ्रेंड वयता थोडे पेरंट्स कितें करतात तेचो फ्रेंड कितें मातसो असो तसो भुरगो आसत एक पिवपाक लागत ना कितें तरी करता आयज काल ल्हान भुरगे सुद्दां सिगरेट ओडपाक लागल्या ना न्ही आतां तांकां डावट आसता पेरंट्सां कितें वोय असो सो ते तेज्या खातीर मातशें फाटी सरता हितून पेरंट्साची हांव चूक करना मातशें ते फाटी सरता पूण कितें आसता पेरंट्सांनी समज आपूण जावन सामकां आपूण जावन समज तांकां थंय येले तांकां समज अशें मुखार सरपाक हॅल्प केली जाल्यार भुरग्यांक बाबा खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळटा न्ही मुखार सरपाक तो भुरगो आयज ताका वाजोवपाक कळटा पूण ताका ती थंय धाडना जाल्यार तेजी ती कितें कला आसा ती तेज्या भितरूच उरली ती थंयच्या थंय उरली तो बाबा खंय आतां एक मुखार सरता आसतलो पूण ताका एक ओडून दवरलेल्या भशेन जाता. आनी सेकेंड थींग म्हटल्यार आतां कशें आहा हो गेलो की तेजो पेरंट्स हेका फोन करना हेका फोन करना आपणाचो चलो थंय आसा रे वांगडा आसा रे थोड्यांचे पेरंट्साचे कशें आसा एकामेकांचेर डिपेंड रावता आतां म्हाजेच कशें आहा म्हाजी काकी आहा ती डायरेक्ट फोन करता अमक्या भुरग्यांक की बाबा मयूर तुमचे थंय आसा रे मडगांव की ना ते पयलीं विचारता आतां हो गेलो हेजो पप्पा हेका फोन करतलो अरे तुज्या वांगडा स्वदेश आहा हय आसा हेणे आसा म्हटलें खंय आहा तो कितें काम करता पूण तो थंय उरना पूण तो प्लॅन बरो आसता फोन येता दोन पयलो फोन येयलो न्ही तो म्हाज्या वांगडा आसा खरो आनी तो सांगून गेलो आनी खंय वयता म्हणून ताका विचारप फोन घेवप ना बाबा तूं खंय आसा
नाजाल्यार चम म्हाजे वांगडा ना बिजनी म्हाजें नांव सांगून गेला तो आनी कोणा वांगडा गेला जाल्यार तेका बाबा फोन मारप आता खंय आसा तूं तो फोन कट जाता किद्या पेरंट्साचो कट जाती तूं खंय आसा तो सांगता अमके अमके जाग्यार आसा आपल्यान तुका सांगला आं आतां तेजी मजा करप तो म्हाका करता हा तशें तो म्हाका करता म्हणल्यार हांव असो आनी खंय वयता जर बेश्टे तेज्या वांगडा गेलो तेका पाळिलो पिलो गेलो तो सांगता आपल्याक सिद्धू म्हणटा हांगा एक आमचे ज्यूस सेंटर तो कितें म्हणटा आपूण सांगता आपल्याक सिद्धू कडेन व्हरतलो कोल्ड कॉफी दितलो तसले उलयता ब्लॅकमेल करता पूण फक्त हेजो हेतू कितें सांगपाचो की पेरंट्सांक सुद्दां एकमेकांचे ट्रस्ट आसता तो म्हाका बॉन्ड जाय लोकांच्या मदीं कित्याक हेजे पेरंट्सांक हेजे ट्रस्ट आहा हेजे पेरंट्सांक हेजे ट्रस्ट आहा हे आमी थंय शिकला एकमेकांचे डिपेंड ऑन थंय गे एकमेकांक वळखता तेजे पेरंट्सांक वळखप कारण पेरंट्सांक हो ट्रस्ट घर बंद घरान खंयच मेळपाना थंय येवपाकूच जाय त्या फिल्डार येवपाक जाय तेंच्यानी कितें करता कितें धिंगाण घालता धिंगाणूच मरतलो मस्तीच ती रातभर जागो रावप धिंगाणू ती ती कितें करता भुरगे ते तेंच्यानी पेरंट्सांक अक्षरशा येवन थंय पळोवपाक जाय आनी थंय ट्रस्ट थंय येयले की तुका अशें विचारना बाबा तुका कोणें आपयला हांगा तशें विचारना सगळ्यांक दार उगडे आसा सगळ्यांनी येवचे तशें आसता एन्जॉय करपाक जाय आनी कितें आसता गर्दी पयली म्हणटगीर बाबा आनी मत येता बाबा हांकां इतलो लोक आसा कितें तरी बरें आसतले कितें तरी आसतले युनीक अशें आसता कॉम्पिटिशन लेवल वाडटा कॉम्पिटिशन लेवल वाडटा हेजे कडेन इतली टीम आसा हेजे कडेन इतली टीम आसा पूण अशें वायटपण अशें कोणाचें ना सगळे घट एकमेकांक घट फक्त कितें सेपरेट नांव तूं त्या ग्रुपान आहा तूं त्या ग्रुपान आहा फक्त नांवाक डायरेक्ट ते एक आसा जेवपाक कितें जाता नॉर्मली कशें आसता हॉटेल बीन कितें मोजकीच ओपन उरता रातीन जेवपाक आसता अरे तूं तें जेवता आसतना एकूच टेबलार आसता पूण जेवणा कडल्यान भायर सरतो मागीर ते आपणाले टिमीक वयता तो आपणाले टिमीक वयता अशें आसा सद्या पूण कॉम्पिटिशन खरें आसता म्हणटा पळय ते वाड्यार कशें आसता एकूच वाड्यार आतां थंय एक नरकासूर रोखडो हांगात लागीं लागीं एक चार पांच केले न्ही थंय झगडी तुमच्याकून बरो आमचो नरकासूर जाला आनी थंयच नरकासूर थंय नाचून नाचून तेंच्या मदीं झगडी ते कॉम्पिटिशन एक्च्युअली खरें बरें आहा एन्जॉय करपाक हय